आनी तशेंच आतां उदकान झाडां लोकून पडटा आनी तिवूय कोण हे एक्शनूच घेयना काडपाची आनी ताका लागून सगळीं वयली झाडां ताका मेळटा आनी ते खातीर अदीक उदक जाम जाता आनी आमकां लिंगा कडेन सुद्दां अदीक बेश्टें भरता उदक कांय नासतना पावस नासतना उदक जमा जाल्ल्या कारणान लोक मेळटा तें कितेंय उडयता ताजो वास येता लोकांक कोणी सोमरा पुजा म्हणून करपाक तांकां खूब वास येता आनी त्या खातीर लोक म्हणटा आमकां हें करता आमी म्हणटा बी आमी सांगलां पूण कितें करतलो सगळें गव्हर्मेंटाच्या हातीन तेंच्यांनी केलें आमकां आयज आमकां बरो सत्यान येयल्लो आसा तेणें सगळें आमकां करता म्हणून सांगलां अशें आसोवन दिलां तशेंच तेणें तशें सगळें आमची हें करून घेवचें गांववाले बी आमचे सगळे येयल्ले आसा तेंकां अशें खबर आसा सगळ्यांक आमकां खबरूच आसा अशें जाता पावसांत वर्सा वर्स आतां शिवरेचे लागून इतले आमकां त्रास जाल्ले आसा ते चिकोल थारता पूण कितें कुत्र्या माजर पेटे बी थंयच उडयता थंयच लागता आनी लोकांक वास येता सारको सुचपाक जायना अशें त्या खातीर हांव मागता गव्हर्मेंटान बेगीन ते आमचो प्रॉब्लेम असो सॉल्व करचो आनी सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता आनी उदकाक सगळें गांवांत पसरता मागीर ते ताका उदकाक वचपाक वाट मेळना तेन्ना मागीर तें उदक ड्रायव्हर्सान जावन लोकांच्या घरा दारांनी पावता हांगा हे आतां 3 वर्सां जालीं आमी हें करता हेचेर तर कोणूच हे सिवरेज पायपाचेर हें करिना आतां हे फावटी सामकें आतां तुमी पळयलां आसतलें सगळ्यांनी कचरो बिचरो लागला तो जर उदक जर वचपा आशिल्लें जाल्यार तो कचरो घेवन वयतले आशिल्ले पूण हे पायपा लागून सगळो कचरो सगळो वयर उरलेलो आसा एक सिवरेजीचे लायन वता ही सिवरेजीची लायनी खातीर जे कचरो जो आसा तो हांगा एका जाग्यार येवन उरता सिवरेजीच्या लायनी खातीर आमी सरकारा कडेन विनंती करतले सरकाराक आमी आयजूच म्हाका तांणी नोटिसार हाडून दिला की अशें जाता म्हणून आमी फाल्यां सोमाराच हांव म्हाज्या फाटल्यान लागतलो आनी आयदर लायन आहा ती वयर घेवपाची नाल्यार सकयल कित्याक सिवरेज ही लायन जायत आमकां पूण सिवरेज लायन जाय आसतना कचरो उरता सगळो हाडून म्हणून तो एक तर सकयल घेतले नाल्यार ती वयर काडून घेतले कित्याक जर कचरो आमी आतां पळयलें कोणें पान सोडला पान हांगा जेन्ना सोडलेलें आसा तें पान सुद्दां हांगा उरलां कित्याक ते लायनी खातीर ते पायप लायनी खातीर तें उरलां आनी हांगा देवळां उदक जो तो सांगता की उदक वयर येता थंयची खंय जनावरां बीन मेल्लीं आसा कुत्रे बित्रे माजरां हांगा येवन उरता आनी हांगा देवळान कोणी पुजा करपाक येता तो वास येता सो हांव ह्या ताणें म्हाका नोटिसार हाडून दिला सरकारा कडेन आमी विनंती करतले वतले आनी हो जो पायपलायन सिवरेज डिपार्टमेंट जे बरें हांगा तांचे हांगा ही एक पायपलायन घालून ताणें हांगा ह्या वाठारा खातीर बरें काम केलां सिवरेजची लायन वयर व्हरतले नाल्यार ते सकयल जे तांचे जशें फिजिबल आहा ते प्रमाणे आनी हो उदकाचो विशय सॉल्व जातलो हांगा फ्लो उदकाचो वतलो